सगळ्यांनी सारखे आयकचे की 1972 1972च्या फाटल्यान जी घरां भाटकाराच्या जाग्यान आसा, जी आयज मेरेन बांदलेली आसा, ते घरांक जे प्रायव्हेट लँडाचेर आसा ते घरांक माझे घराचो बेनिफीट आसा काय ना, जेतून मेजॉरिटी ऑफ गोंयकार पडटा. 90% गोंयकार जर आमी पळयत जाल्यार हे भाटकाराच्या जाग्यान आसात आनी तेंची घरां 1972 नंतर जाल्ली आहा. फॅमिली वाडल्या कारणान त्याच भाटांनी लोकांनी आपापले एक घर असल्याची 5 घरां 10 घरां जाल्ली आहा. ते घरांक 1972च्या नंतर जी घरां जाल्यार त्या घरांचो डेटा सरकारा कडेन आसा. ते आयज बाबडे कूळ मुणकाराक लागून आपल्या मुणकारियल केसीस कितली वर्सां जाली झगडटा. आयज 10-10, 15-15, 20-20 वर्सां रेग्युलरेशनाक लागून ते झगडटा, कोर्टाचे फावटी मारता. ते लोकांची घरां, त्या लोकांचे माझे घर हे तांकां केन्ना मेळटले आनी ते ह्या माझे घरांत कित्याक इन्क्लूड ना आसा जाल्यार सरकारान सांगचें.